स्पोर्ट्स मिनिस्टरांनी परते म्हटला की ऑपोजिशन हे बेश्टेच एलिगेशन करता म्हणटा, कांय तथ्यात ना म्हणटा भितर. हांवें मागीर तुमचो तो रिपोर्ट आयकलो पळयलो. म्हाका एक गजाल सांगून दिसता, स्पोर्ट्स मिनिस्टर हांवें ताणें म्हणटा आसतना आयकलां की तुमकां जर कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार आपल्याक येवन मेळा, पूण आपूण तुमकां आन्सर दिवंक शकना कंप्लिटली. आय एम नॉट अ पर्सन हू कॅन आन्सर द क्वेश्चन. म्हणजे यू आर ब्लोईंग हॉट अँड कोल्ड एट द सेम टायम. आय डोंट अंडरस्टँड. इफ यू कांट गिव मी आन्सर, वाय शूड आय कम टू यू टू अ क्वेश्चन? जर क्लियर आसा सगळें जाल्यार एकूच गजाल सांगा. चीफ मिनिस्टरान जेन्ना लास्ट टायमूय स्टेटमेंट केलो, तांकां कशें कळ्ळें? कारण अजून टेंडर अलॉट जावना म्हणून. ते तुमच्या स्टाफाक विचारा, तुमच्या डिपार्टमेंटाक विचारा, स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवाच्या लोकांक विचारा हे कशें कळ्ळें काय म्हणून. प्रश्न कशें कळ्ळाचो ना. 110 कोटीक टेंडर कित्याक दिता जेन्ना 92 कोटीक तो टेंडर बरे मनीस करपाक शकता. एक्सपिरियन्स एजन्सी जर जेन्ना 92 कोटी 92 क्रोर्सान जो टेंडर करपाक शकता, तेन्ना इनएक्सपिरियन्स पर्सनाक तुमी तो टेंडर 110 कोटीन कसो दिता? हो एक प्रश्न आसा आनी हो मुख्य प्रश्न आसा. हांवें स्पोर्ट्स मिनिस्टरान म्हणटा आसतना आयकलें की हो गोंयचो आमी गोंयकार, आमी म्हणटा गोंयचे पयशे वाचयात मरे, आमचे पयशे ते, तुमचे पयशे, सगळ्यांचे पयशे, तूंय टॅक्स भरले जाल्यार तुजेय पयशे भितर आसा. 18 कोटी जे तुमी जे वेस्ट करता, ते 18 कोटी तुमी नवें एक स्टेडियम बांदपाक वापरपाक शकता. आज खबर कळ्ळा तांकां की स्पोर्ट्स नॅशनल गेम्स गोंयांत जावपाच्यो आसा म्हणून 10 दिसा पयलीं कळ्ळा. 8 दीस 10 पयलीं काम कित्याक स्टार्ट 10 दिसा पयलीं कामां कित्याक स्टार्ट केलें तुमी? 1 वर्स आशिल्लें तुमचे कडेन कामां करपाक. सरकारूच तुमचो पावरान आसा 1-1.5 वर्स जालो. कित्याक करूं ना ही काम? सो दीस इज बिकॉज तांचो एक प्रोसेस आसा. देन दे से एमर्जन्सी वर्क म्हणून, आनी विदावट टेंडर ही कामां दिली वता. आमकां आनी एक म्हायती मेळ्ळा. यश शूटिंग अकॅडमी म्हणून आसा, आनी ती कोणाची ती सगळ्यांक खबर आसा. कारण ताचो जो ओनर आसा तो खंय येवन वचून आसा ते लोकांक खबर आसा. यश शूटिंग अकॅडमीक तांणी 13 कोटी दिल्या इम्प्रोवायजेशन करपाक, वेन दीस वॉज रिजेक्टेड बाय इंडियन ऑलिंपीक असोसिएशन दॅट दीस इज नॉट सुटेबल. विदावट टेंडरींग प्रोसेस हे कशें दिले तुमी? कोणा खातीर दिले? कोण तो मनीस जाका 13 कोटी दिल्यात तुमी? आन्सर दिया. हे पयशे आयज ना फाल्यां कळटले. आयज ना फाल्यां हे सगळे ओपन जातले. दीस इज मनी वीच इज गोईंग फ्रॉम गव्हर्मेंट कॉफर्स टू दीस पीपल. एंड यू आर सेईंग दॅट वी शूड मोर एज गोंयकार आमी चिंतपाक जाय म्हणून, तो तुमचो म्हणून, आमचो म्हणूनच आमी सांगता. वेस्ट करनाका लोकांचे पयशे. आमचे पयशे ते, आमचे गोंयकारांचे पयशे ते तुमी वेस्ट करतले आनी आमी वगीर रावन बसून पळयतले. हांव जर रॉंग म्हणटा, आमचे जर आरोप केले तातूंत जर तथ्य ना, जाल्यार कम आउट इन पब्लीक. आय नो थॉमस कुकाक 110 कोटीक तुमी 28 पॉयंट दिवन 98 पॉयंटार हाडटा आनी दुसऱ्याक 13 पॉयंट दिता आनी कमीयार हाडटा. कित्या खातीर? वॉट वॉज द क्रायटेरिया फॉलोड फॉर दीस क्वॉलिफिकेशन? थॉमस कुका कडेन हॉटेल्स आसा गोंयांत? ना. थॉमस कुका कडेन एक्सपिरियन्स आसा केटरिंगाचे? ना. थॉमस कुका कडेन फ्लीट आसा? ना. ओयो कडेन हांगा स्वताचे एग्रिगेटर ते, तांचे कडेन स्वताचे रूम्स आसा, हॉटेल्स वे दे हॅव रेंटेड आर देर. तांचे बरोबर जी केटरिंग एजन्सी आसा तांचे एक्सपिरियन्स वास्ट आसा. ताचे बरोबर जे ट्रान्सपोर्टर म्हणून आयिल्ले, ट्रान्सपोर्टर हॅज डन 7 इव्हेंट्स इन गोवा. ब्रिक्साच्या पोतान सगळे. ताचे फाटले तांणी एक गोंयान इव्हेंट केला, इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. इवन G20 समिटाक ताणें गाडयो हांगा दिल्ल्यो. जेन्ना हे एग्रिगेटर्स एंड हू आर क्वॉलिफायड सेज दॅट वी कॅन डू दीस इन 92 crores, तुमी तो 100 कोटींक दिवपाचो घाट कित्याक घातला थॉमस कुकाक? कोणाक वता हे 18 कोटी? हाजेर तुमी पयलीं एक इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. इफ द स्पोर्ट्स मिनिस्टर इज नॉट केपेबल ऑफ गिवींग आन्सर्स टू दीस, इफ द स्पोर्ट्स मिनिस्टर कॅन गिव अस एन आन्सर, 13 कोटीचो तुमी यश शूटिंग अकॅडमीक दिले कशे? ऑन वॉट बेजीस? Why did you not create your own shooting academy in 13 crores? There are defense academies here. हांगा गोंयांत 3 टिटिरा आसा, 5 टिटिरा आसा, तांच्यो शूटिंग रेंजीस आसा. Why did you not contact them that can we use them? आमी NCCन आसतना ते यूज करताले, आनी कसले इव्हेंटांक ते यूज करपाक दिता. दॅट मीन्स दे आर अलाविंग देम टू बी यूज्ड. I have trained there when I was NCC cadet. सो जेन्ना आमकां हे गोश्टी थंय यूज करपाक ते सरकाराक दिवचे नाशिल्ले तेच पयशे थंय मोडो इम्प्रोवायजेशन करपाक. सो दीस मीन्स समबडी इज गोइंग टू बी रीच. हू इज दॅट पर्सन? आय डू नॉट नो. बट प्रॉबब्ली we know where the money is gone and whom it has gone to and whom it is going after that. That has to be investigated. This requires vigilance inquiry.
जेन्ना एका एजन्सीन विजिलन्साक लेटर केला, वाय इज विजिलन्स डिपार्टमेंट स्टील नॉट टेकन एक्शन इन द मॅटर? ह्या विशयाचेर आमकां एक कॉपी मेळ्ळा. ती कॉपी प्रमाणे दीस टेंडर प्रोसेस सुरू जावच्या पयलीं प्री बीड मिटिंगेच्या मागीर one agency has filed a complaint before vigilance department. What is the status of this complaint? Why vigilance department has not called them for inquiry? Why vigilance department has not called others for inquiry? हे प्रश्न आन्सर जर करपाक शकता म्हाका, आनी हो प्रश्न तुमी तांकां आवर्जून करात स्पोर्ट्स मिनिस्टराक. जर ह्या प्रश्नाची उत्तरां ते तर म्हाका दिवपाक शकता जाल्यार लेट अस गो देर बॅक. आय विल कम बॅक. आय विल टेल हिम दॅट आय वॉन्ट टू मीट हिम टुमॉरो इन अ पब्लिक डिबेट, in a public place. Let him allow all of you, let him allow all the media persons in his office, let him fix the time. I will come and put up these questions along with the documentary proof that I have that I am smelling corruption in this entire process. Can he give answers to this? If he says yes, he is capable of giving answers, I will come tomorrow, day after tomorrow, whenever he wants. Place, let him decide. Time, let him decide. Questions I will decide connected to his department and to this entire national games tendering. If he can answer, tell him I will come. So there is a scam. अरे जी गोष्ट आता एक एक्सपिरियन्स पर्सन जर 92 कोटीन करपाक शकता जाल्यार इन एक्सपिरियन्स पर्सनाक तुमी 110 कोटीन दितले कशे? आनी हाजो ट्वीट मच बिफोर आमी केल्लो की हो जो एंटायर टेंडर प्रोसेस आसा, आमी पयलींय सांगला, परत एकदा सांगता, हो थॉमस कुका खातीर एक डिफायन्ड डेफिनेट प्रोसिजरान केल्लो. 105 कोटीन तांकां दिवपाचें आशिल्लें, तो 110 कोटीर गेला. हांवें म्हजी ट्वीट आसा, हांव देव न्ही, खंयच्यान तरी डॉक्युमेंटरी बेजिसाचेरूच आमकां हें कळटा, खंयच्यान तरी इन्फॉर्मेशन आमकां येता गव्हर्मेंटाच डिपार्टमेंटा कडल्यान, तेन्ना हें कळटा. आज डिपार्टमेंटान जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा तांकांय नाका जाल्या परिस्थिती. फाल्यां हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस इज द chairperson, is the director of sports authority of Goa, who is signing that sports secretary. She refused to come that day. आमी जेन्ना गेल्ले तेन्ना ती वाटेर आशिल्ली थंय येवपाची. Where did she disappear suddenly? Why did she disappear from the fact that she was supposed to be coming after lunch to her office? Where did she disappear? त्या फॉर्मार ज्या कमिटी आशिल्ली 5 जाणांची, 3 जाणांच्यो सायनी आसा, नांवां ना तांची त्या हाजेर. आमचे कडेन सगळो प्रूफ आसा. प्रश्न आसा, प्रश्न जेन्युइन आसा, प्रश्न डॉक्युमेंटरी प्रुफा सकट आसा. उत्तर जर तुमी दिवपाक शकता आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर जर म्हणटा की आपूण ही उत्तर दितलो आनी दिवपाक शकता, प्लीज टेल अस द टायम एंड प्लेस, टुडे, टुमॉरो, वेन एवर यू वॉन्ट, एंड आय विल कम. Amitabh, when we asked same question to the CM, he told कि they have followed a proper tender process. कशें कळटा And ताका? our party There is a saying- and, transparency. there is a transparency, and plus how the Aam Aadmi Party got to know before the tender has been processed, how they get to know. There is a डॉक्युमेंटरी scam. प्रूफ आसा न्ही, हांव दिता न्ही फाल्यां. कशें मेळ्ळें आमकां प्रूफ आनी कशें इन्फॉर्मेशन आमकां मेळ्ळें तो ताणें फॉलोअप करचो आपल्या ऑथॉरिटीं कडेन. आय एम नॉट इन द डिपार्टमेंट. आय एम नॉट सो पॉवरफुल दॅट आय कॅन एंटर हिज डिपार्टमेंट अँड गेट दीस डेटा. डेटा इज अप टू डेट. हांवें तुमकां डेसिमल पॉयंट्सान डेटा दिला की अशें जालां. 28 पॉयंट तांकां दिले गेले, 70 पॉयंट दिल्ले, ताजे उरिल्ले 30 जे पॉयंट आसा थंय तांणी एकट्याक 28 पॉयंट दिले, 98 व्हेले. म्हणजे जशे जॉब स्कॅम केल्ले पळय, 100रांतले 100, 10 मार्क पाडून फेल जाल्ले लोकांक 100 दिले, तशी परिस्थिती. 98 पॉयंट ताका व्हेले, 13 पॉयंट दिले दुसऱ्याक. सो दे कॅनॉट क्वॉलिफाय. बट द पर्सन हू हॅज बीन गिवन लेस मार्क्स have more experience of organizing this event, have fleet of cars, are more experienced in catering, have their own rooms which they are aggregators. ते तांचेकडे आसता, तांचेकडे 3000 प्लस रूम्स आसा गोंयांत. थॉमस कुकाकडे एक रूम ना. कशें आतां करपाक लागतलें ते आफ्टर टेंडर? फ्रॉम वेर दे गेट वेकेशन पिरियड मरे. तातले तातूंत ताणें आतां स्कुलाक वेकेशनां दिल्या, भुरग्यांक ते स्टेडियमार हाडून बसोवपाक. भुरग्यांचे आनी तांच्या पेरंट्सांचे तांणी मात चिंतूना. भुरग्यांच्यो एग्जामी अनावन्स जाल्ल्यो, भुरग्यांच्यो रिव्यूज अनावन्स जाल्ल्यो बिफोर दीस दिवाळी वेकेशन. भुरगे खूश आशिल्ले की आमी दिवाळीच्या वेकेशनान बरे नरकासूर करतले, फोव खातले, खंय भोंवपाक वतले. लोकांनी ट्रिप्स बूक केल्या, आवय बापायन आपल्यो खंय खंय वचपाच्यो ट्रीप बूक केल्या. तांकां फक्त तुमी थंय स्टेडियमार हाडून स्टेडियम भरपा खातीर जर तुमी हॉलिडे चेंज करता जाल्यार हाज्या सारकी आनी दुर्दैवी गजाल ना. ह्यो गजाली जी तुमी म्हणटा गोंयकारा खातीर चिंता, गोंयकारा बद्दल चिंता, तुमी कितले चिंतता?
तुम्ही फक्त आपली बॉल्सां भरपाक चित्ता, हो प्रॉब्लेम. आनी इट्स अ फॅक्ट. जर तुम्ही पॅरंट्सांचे भुरग्यांचे आज तांणी ज्या भुरग्यांनी जर ट्रिपी बूक केल्या जाल्यार ते वतले कशे? तांची फ्लायटी चेंज करतले, ट्रेन चेंज करतले, बसां चेंज करतले, तांचे एग्जामी आतां फुडें करतले. तांच्यो एग्जामी फुडें केल्या उपरांत बाबडी तांचे हॉलिडेन ते कसले एन्जॉय करतले? म्हणजे तुम्ही भुरग्यांकडे तांचे मनस्थितीचो पळयना, तुम्ही विचार करना. इनसेन्सिटिव्ह मोस्ट अनएम्पॅथेटीक गव्हर्मेंट दॅट दीस इज. दे ओन्ली थिंक ऑफ देमसेल्फ. आपली बॉल्सां भरप, आपली बॉल्सां कशी भरतली, ते भरता आसतना कितलो लोकांक त्रास जातलो हाचो कसलोच विचार करना. प्रश्न जर सीएमाक दिसता की आमचे कडेन डेटा ना, आय वील गिव अ प्रिंटेड डेटा ऑफ वॉट वी हॅव. हाव वी हॅव गॉट इट, यू फायंड आउट. आमकां लोकांनी प्रोवायड केला. लोक विटल्यात. लोक खंयच्यान हाडून कितें कितें आमचे कडेन दिता. रॅन्डम हांगा अशी लेटरां येता unnamed. They come here, they drop that and they go, they send it by post and we get data which is so sensitive. आणि आज परिस्थिती अशी आसा गोंयची करून दवरल्या आनी की लोकांक दुसरे कडेन पर्याय ना. लोकांक भंय दिसपाक लागता. कितें कोणें आवाज केलो जाल्यार तांकां ते भितर उडयता, कितें करता. म्हज्या सारक्या मनशाक भितर उडोवपाक शकता जाल्यार बारीक मनशाची परिस्थिती कितें? हांव एडवोकेट आशिल्लो आसतना करता शकता. हो भंय त्या लोकां मदीं घालता. हे करता आसतना जर सीएम जेन्ना सांगता की आपल्याक वा तांकां डिटेल्स कश्यो मेळ्यो ताजो जर तो प्रश्न करता जाल्यार तांणी सांगपाक जाय हांव कितें सांगता तें खोटें म्हणून. कम ऑन रेकॉर्ड एंड से दिस इज नॉट रायट, दॅट वी आर नॉट गोइंग टू डू दिस. वी आर गोइंग टू गिव टेंडर टू अ मोस्ट क्वॉलिफायड पर्सन एट 92 crores एंड नॉट टू थॉमस कूक एट 110 crores. कित्याक सांगना? म्हणजे सांगप अशें कितें? हां, डेटा कसो मेळ्ळो रे तांकां हाजो प्रश्न करप तुमी. डेटा कसो मेळ्ळो आमकां हो प्रश्न तुमी तुमच्या स्टाफाक करून फायंड आउट करा. पूण डेटा करेक्ट काय इनकरेक्ट हें तुमी सांगा. तेन्ना आमी उलोवया. आनी जशें म्हाका तांणी सांगलां की आमचे कडेन आमी आन्सर दिता म्हणून, येस, आय एम विलिंग टू कम. आय एम विलिंग टू कम वीथ एंटायर डेटा दॅट आय हॅव. इफ यू हॅव द आन्सर्स रेडी प्लीज टेल अस. अदरवायज आमकां टायम वेस्ट करून अर्थ ना. आमी जे कितें लोकांक समोर हाडपाक जाय ते हाडटले, हाडत आसा. आनी लोकांनी ठरोवनी की हें चल्लां तें करप्शन काय न्ही, हें चल्लां ती फटिंगपणां काय न्ही. You can't fool all the people all the time which they are doing, and it is unfortunate that people are also keeping quiet to all this. But एक दीस क्रांती घडटली आनी क्रांती घडपाचो वेळ आयिल्लो आसा आनी म्हाका दिसता लोकांनी ही क्रांती घडोवची पडटली. नाजाल्यार जो मिडल क्लास आसा जाच्या आज ताटार सारकें जेवण येना ताची परिस्थिती हाच्या पेक्षा बिकट जातली. कारण गोंयान आज अशे लोन्स काडप चल्ल्या 200-250 कोटी ते अशेच भारतांतल्यान बरो करता. आज प्रत्येक आमच्या मनशांचेर हजारांनी कोटीचे रीण आसा. 22,000 कोटी आशिल्ले ते आतां 25-26,000 कोटीचेर पावला गोंयचे रीण. आनी ते भरपाची जबाबदारी एज नागरीक आमची आसा. कारण आमचो पर कॅपिटा इन्कमूय खंय तरी ड्विंडल जायत आसा. आतां एक नवें स्कॅम तयार जावपाचें आसा, दॅट वील बी मायनींग स्कॅम. Already there is excise scam, there is a mining scam, and this is all being done in a very systematic manner. तुम्ही जर गव्हर्नमेंट ऑफिसर